आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट जिल्हा पंचायत मेंबर कॅन्डिडेट करपाक गेल्ले सगळे जाण आयज आमी ताच्या ऑफिस उद्घाटनाक जमिल्ले आसा. आमचे कॅन्डिडेट आसा बाबा अजय लोलयेकर आणि ह्या वेळार तुमी सगळे जाण आयिल्ले आसा. हांव तांचें स्वागत करता. आमचे मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे मंत्री आणि आमचे आमदार हांगचे थळावे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तांचें स्वागत करता. जे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर ताचें स्वागत. निशा चारी सरपंच म्हणजे पंचायत तांचें स्वागत. आमचे डेप्युटी सरपंच सुनीलभाई पैंगीणकर, पंच मेंबर सतीश पैंगीणकर जे हांगचे सतीश पैंगीणकर हांगचे लोकल पंच मेंबर आसा तांचें स्वागत. आशुतोष डेप्युटी सरपंच तांचें स्वागत. पत्रकार भाव चंद्रकांत बाब माजी डेप्युटी सरपंच आणि सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे आणि ह्या जाग्याचे मालक आपले बाबू तांचें स्वागत. ह्या वेळार हांव फुलांनी स्वागत करपाक मागता आमच्या आमदारांचे मागीर निशा चारी सरपंच मदीं. आयचे हांगा ऑफिस जे ओपन जाता त्या जाग्या वयले आमचे लोकल पंच मेंबर आसा सतीश बाब पैंगीणकर ताका विनंती करतात आणि ह्या वेळार 2 उतरां उलोवची. सगळ्यांना नमस्कार. वेलवाडा वार्डाक आमच्या झेडपी कॅन्डिडेट अजयाचें ऑफिस ओपन जाता. म्हाकाय बी एक अभिमानाची गोष्ट, कारण आमी BJP सरकारामध्ये आसात आणि BJP सरकाराच्या वतीन किंवा आमदाराच्या वतीन रमेशराच्या वतीन वार्डान आमचें काम चलतात. आतां तुमकां सारकी म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन दिवपाचें म्हणल्यार की सरा बरोबर हांव राविल्ल्यान सादारण ह्या 3 वर्सांक 15 कोटीचे 15 ते 16 कोटीचे म्हागे वेलवाडा वार्डाक काम जाला आणि अजून जवळ 7 ते 8 कोटीची ऑर्डर आमचे कडेन हातां आसा. आमगे एक मोख आसा की फुडली 1.5 वर्सां भितर ती सगळी कामां आमी करतले आणि आमी सगळी एक कडेन रावन आमचे बरोबर आमचे कॅन्डिडेट अजय आसा, अजय बी धडपडीच आणि तसलो कॅन्डिडेट म्हणटकच काम करपाक एक सरासारकें एक धडपडी अशा तशें काम करपाक एक उमेद जाता. तेन्ना हांव सगळ्यांक एक अशी रिक्वेस्ट करता किंवा हांव स्वता म्हाज्या जाग्यार वार्डां वचून किंवा म्हाका जितली एरिया जितली पळय दिता तितली वचून हांव आमच्या कॅन्डिडेटाक तुमी मत मारचें आणि धडपडी मनशाक निवड सगळे मागता की ह्या वेळार 2 उतरां सांगची. जिल्हा पंचायतचे उमेदवार विशेष करून पैंगीणच्या सरपंच सुनीता तवडकर आसा, गाडी लोलयेचे सरपंच बाय निशा, डेप्युटी सरपंच बाब आशू पंडेकर हांगा पैंगीणचे डेप्युटी सरपंच बाब सुनील पैंगीणकर, तशेंच आमचे पंच ह्या वार्डाचे म्हणजे सतीश पैंगीणकर, बाकीचे सगळे आमचे मंडळाचो अध्यक्ष बाब प्रभाकर आणि बाकी सगळे कार्यकर्ते आज ओपन करपा खातीर आमी हांगासर गेल्ले आसा. तशें पळयलें जाल्यार ती पयलीं आदी पैंगीण मतदारसंघ आसतना पैंगीण ही राजधानी आसली, पैंगीण मतदारसंघाची राजधानी आणि त्यानंतर पैंगीण जेन्ना वा जिल्हा पंचायत जेन्ना हो मतदारसंघ आसता आनी स्वाभावीकपणे जे आसा न्ही पैंगीण ही जिल्हा पंचायतीची राजधानी आसाच आसा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी रितसर ऑफिस हांगा ओपन केल्लें आसा. येणाऱ्या सादारणशे 8-10 दीस आमी प्रत्यक्ष प्रचाराच्यो रणनिती आसा न्ही त्यो सगळ्यो हांगच्यान बी आमी फुडें व्हरतल्यो आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां हे सगळें प्लॅन करपाक जाय. म्हाका दिसता की अजय बाबचे हो ह्या भागाचो उमेदवार हे निवड करता आसतना एक सामाजिक क्षेत्रामध्ये हिरीन काम करता असो एक कार्यकर्तो आणि जेणे कडेन समाजा संवेदन आसात आणि जो स्वताक काम करतात आणि आमी जे गोल फुडें व्हरपाक सोदतात म्हणजे आज म्हजे सारको मनीस आसा न्ही की मतदारसंघांतलो अंतीम मनशाची दुख्ख पिडा ज्यो आसा ती आमकां कमी करपाची आसा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक मनीस ती काम करपाक शकना. हांगा बरेचशे जण जे आसा न्ही आज सतीश पैंगीणकर सारको मनीस आसा न्ही समजा एखादे अनेक प्रकारची घटना जर घडली आसत जर ती तोय दिली उलयता की हांगा जर लोलयां आसत जर ती की दोन्ही पंच आनी बाकी सगळे मंडळ आसा की अजय बाबांनी आशुतोष बाब आसा हे सगळे त्याच नेटांनी काम करता. हे काम करपाक एक मजा येता म्हणजे पंच आसतलो, सरपंच आसतलो, डेप्युटी सरपंच आसतलो आणि हे सगळेच लोक जण अशें सेवा भावनेन काम करता आणि स्वाभावीकपणे जे आसा न्ही की आमकां अंतीम गोल जो आसा न्ही फुडें व्हरपाक कठीण ना की राजकारण हे एक भाग की तातूंत एक डायरेक्ट आमी सरकार कडेन पावता सरकाराचो प्रतिनिधी नात्यान
आणि त्यामुळे कामाक इतली चालना मेळटा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान झेडपी जावप सरपंच जावप पंच जावप आसा न्ही की तातूंत एक विकासाक गती मेळटा आणि मदीं सारको जर हांगा आमदार आसत जाल्यार ती ताका एक हातांक हात घालून काम करणारे अशें जर टीम बरी मेळ्ळी आसत जाल्यार जायतली जो आमकां अंतीम गोल जो आसा न्ही आमकां साध्य करपाक बरें पडटलें आनी त्या दृश्टिकोनांत निश्चितपणे आमी एक स्वप्न पळयतात काणकोण एक समृद्ध काणकोण आसचें आणि सगळ्या प्रकारचे सुखी समाधानी म्हणजे सगळ्या लोकांचे दुःख पिडा ज्यो आसा न्ही त्यो निरसन जावच्यो आणि हांगच्या सगळ्या लोकांक जे आसा न्ही रोजी रोटीचे प्रश्न मेळचे आणि हांगा लागणारी जी साधन सुविधा आसा न्ही ती सगळी मेळची म्हाका दिसता साधन सुविधेच्या बाबतींत आनी फुडले एक वर्स भितर आसा न्ही आमी 100% पुराय साधन सुविधा मेळटल्यो उदक आसतलें लायट आसतलें बाकी रोड आसतले ते सगळें मेळटलें आतां सगळ्यात मोठें काम करपाक जाय आमकां मनशाक जे आसा लागणारे गरजो आसा म्हणजे एखादे शिकिल्ले तरूण जो आसा न्ही ताका रोजी रोटी एखादी आवय जी आसा न्ही खूप अथक कश्टान आपल्या भुरग्यांक बरें काडटा ताका शिक्षण दिता समजा जर ताका सारकी रोजी रोटी मेळना आसत जाल्यार त्या आवयक त्या घरांत एक फ्रस्ट्रेशन येता म्हणजे त्या आवयच्या संदर्भात दुख्ख आसा त्या भयणीच्या संदर्भात दुख्ख आसा त्या बायले संदर्भात दुख्ख आसा तें पयस करता जाल्यार न्ही आमकां टीम म्हणून जे सगळें काम करपाक जाय आनी निश्चितपणे म्हाका दिसता की पैंगीण मतदारसंघाचो जिल्हा पंचायत मेंबर आसा न्ही आमी निवडून येतलो ताका इल्लोय भावना कारण आमी 3-3.5 वर्सांचें काम केल्लें आसा त्या कामांची लोकांक जाणीव आसा आनी त्यामुळे कोणीय विरोधक आमचेर कितली तासनपट्टी केली आनी कितें केल्लो आसा ताका आतां काय अर्थ ना कांयच अर्थ ना म्हणजे लोक आमकां 1 to 1 वळखता म्हणजे काल कोण एकट्यान सोशल मिडियाचेर कोणी कॉमेंट्स केल्ले जाल्यार आसा अरे आमगेले हांगा जे लोक आसा न्ही जे डायरेक्ट कनेक्ट आसलेले लोक आसा घडयेक तांकां सोशल मिडियाचेर तांकां घालपाक कळना आसत जाय पण तांकां भाशाची सगळें खबर आसा कोण कितें आसा न्ही कितें आसा त्यामुळे लोकांक सगळें खबर आसा की मडगांवचे येतले कोण राजकारणान करतले आनी कितें करतले त्यो गजाली हांगा चलचे ना आनी पुरायपण हांव दिसता आमी एक ठरलें आसा की आमकां 3,000 किंवा ताजे पेक्षा लीड आमकां ह्या मतदारसंघात मेळोवपाक जाय हो आमचो टार्गेट आसा आमगे सादी जीत न्ही ज्या लोकांक अशें जे लोक आमकां टिवल्या बेळ्या उडयता आसा न्ही तांचेर फकाण मारना आसा न्ही तांकां उत्तर जें आसा न्ही बाबा आमी कितल्या मेजॉरिटीन जिखता आसा न्ही तें तांकां उत्तर आसा तें उत्तर 100% दिवपाक शकतले आनी त्याच प्रमाणे आमकां सगळे प्रयत्न करुया त्यामुळे सगळ्याक एक मागता आमी उठले सादारणचे म्हणजे वोट टू वोट असो विचार करून आसा न्ही आमी सगळ्या लोकांक आमचो जो भाव आसा आमी जें काम करपाक सोदता लोकांक खबर आसात पण ते अदीक नेटान भावाचें काम करूया त्यामुळे सगळ्या कडेन मागता की अजय बाबाक जे आसा न्ही की एब्सोल्यूट मेजॉरिटीन तुमी निवडून दिवचे आनी एक सकारात्मक दृश्टिकोन जे राजकारण जे आसा न्ही आमी करूया इतलें सांगून दोन शब्द देव बरें करूं आतांच आमी फॉर्म बनयले आनी थंय आमचे कार्यकर्ते उपस्थित आशिल्ले पण थंय आभार मानूंक मेळना त्या तरेन थंय वताचो न्ही हें आशिल्ल्यान आनी आतांच आमचे आमदार आनी माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सरांच्या हस्ते हांगा म्हाज्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जालें ह्या वेळार उपस्थित आहात थळाव्यो सरपंचा सविता मॅडम सरपंच सुनील बाब पंच वांगडी सतीश बाब आमच्यो लोलयेच्यो सरपंच निशाबाय डेप्युटी सरपंच पंकज बाब चंद्रकांत बाब पंचवांगडी मंडळ अध्यक्ष आनी हांगा जमिल्ल्या म्हज्या भावानो भयण्यानो आनी कार्यकर्त्याक भारतीय जनता पक्षाच्या घरा हांव एकूच उतरां सांगतलो सरान म्हणलें तशें कित्याक आमी मनीस जोडपाचें काम करतले आमी गांव जोडपाचें काम आमी खंयचोच कडेन गांव दुफळी घालपाचें काम करपाचें ना तुमी मोठी संख्यान आयले आनी प्रेस मिडिया सगळ्या पत्रकारांक देव बरें करूं इतल्या साठीच म्हणटा आमचें काम मुखार व्हरात आमी कितें करतले तें आनी म्हाका खात्री आसा सराच्या आनी सरकाराच्या आशिर्वादान आनी बाकीची ह्या टिमीची आमी सक्सेस जातले हांव एकटें करपाना ही टीम सगळी करतले पूण हांव एकूच अपील करता येता त्या 20 तारखेक कमळाच्या शिगम्याक भारतीय जनता पक्षाचो जो हांव उमेदवार आहा ताका म्हाका भरपूर मतान निवडून मेळचें तुमी सगळे आयले तुमकां मनाक आसतना देव बरें करूं. थँक्यू